जगभरात गार्बेजीचो म्हणजेच कचऱ्याचो विशय दिसान दीस गंभीर जायत वता आनी सणासुदीच्या दिसांनी तर अधिकूच भर पडटा। नमस्कार। गोंयभरांत गणेश भक्तां मदीं गणेश चतुर्थीची एक उमेद आनी उमळशीक लागलेली आमी पळयता। नित्य पुजा अर्चना व प्रसाद वाटप सगळे कडेन प्रामुख्यान नजरेक येता। सध्या तुमच्या मुखार दिसण्याक येता तो पणजे हांगा साकारलेलो सुंदर आनी सुसज्ज असो पणजे पोलीस स्टेशनाच्या प्रवेशदारार उबो भव्य देखावो। पूण लागसरूच पणजे बाजारांत मात आमकां सगळे कडेन कचऱ्याच्यो राशी आनी माटोळी विक्रेत्यांनी जळीमळी विखरून सांडलेलो रानफळांचो खच दिसण्याक येता। गेल्या वर्सा परस ह्या वर्सा तर अधिकूच कचरो माटोळी विक्रेत्यांनी इबाड केल्लो आसा। वाडीव दर आकारून गणेश भक्तांची नाराजी तर आसात, मागीर इतलो व्यापार अस्ताव्यस्त सांडून गेले अशें आमकां समजता। उलट जागेचो वापर करून सोपो नाकारून सरकारान बरोच तोटो सोंसलेलो आसा आनी आतां हे सफाई कामगारांक वाडीव कचऱ्याचो भार उखलचो पडटा। मोठे मोठे बरेच मोठे मी मला जेल पेटक नाही। बाई, तुजें नांव कितें? माझे नाव श्याम। श्याम। आनी हो अंदू म्हाका दिसता वर्सा परस चड कचरो आसा न्ही? वर्सा चड आहे, वर्सा कचरो खूब आसा। कितें करूया, काम करचें पडटा न्हू आमकां तर। हय, ड्युटी तुमची। ड्युटी आमची न्हू, करपूच जाय न्हू। हय। आनी आतां कितलो वगत म्हटल्यार लागतलो तुमकां हें क्लियर करपाक? आमचे 12 12:30 पासून काम चालूच आमचें आसा। टायम टेबल कांय ना, अजून कोण चायेक सुद्दां वचून ना। सकाळच्यान कामाकूच लागला सगळे। म्हणजे आज सकाळ फुडें तुमी कामाक लागले? सकाळ फुडें कामाक लागता। आनी म्युन्सिपालिटीची गाडी? हय, म्युन्सिपालिटी गाडी। तेन्ना ह्या अशा परिस्थितीचेर सरकारान किंवा म्युनिसिपल अधिकाऱ्यांनी अशा बेजबाबदार माटोळी विक्रेत्यांक आदींच शिस्त पाळपाची ताकीद दिवप गरजेचें आसा। देव बरें करूं।